convener of VDC Chimbel and also a social activist and a social worker. आज आम्ही हिंगा जमे जाले कित्याक ह्या जाग्यार लेकाचे कुशीकूच युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्थान येता. आता आम्ही 4 रेझोल्युशनां घेवनूय हे प्रोजेक्ट हिंगा जबरदस्तीन येता. जेन्ना आमी रेझोल्युशन घेतले आनी आमकां पेपरा वयल्यान कळलें की बाबा हिंगा इतली जागा हांगाचे नश्ट जातली, झाडां वेतली, हांगा सुकणी आसा, जानवरां आसा ती खंय वयतली हे तांकां चिंतप ना. पूण डिस्ट्रॉय करीत गेले आनी आतां फेन्सिंग केले. ते पासत आमी हांगा हाजीर जाले पळोवपाक आनी हांवें सरपंचाक विचारले. आमी रेझोल्युशन घेतले आनी हे अशे कशे प्रोजेक्ट केले. तुमकां कितें खबर आसा? पंचायतीक तिणी काळोखान दवरले, पंचायतीक कांयच खबर ना आनी आमकांय विलेजर्सांक कांयच कॉन्फिडन्स घेयनासतना हो प्रोजेक्ट हांगा येता. तेन्ना हांव एकूच विचारूंक सोदता, जेन्ना बेजीक नेसेसिटी आमच्या विलेजर्साक ना जाल्यार हे आनी कित्याक आमकां जाय? कसले हे प्रोजेक्ट कित्याक जाय आमकां? आमच्या सरपंचान बॉडीक घेवन फोर्टनायट मिटिंगेक तिणी घेतले आनी ते एक रेझोल्युशन पास करून तिणी हेजेर निशेध मारलो. आनी हे जावन आसा पयलेच फावट आमच्या डायनामीक सरपंचान हो इश्यू घेतलो आनी आमच्या लोकां वांगडा रावले. जायत्या गांवांनी सरपंच रावना लोकांच्या मदें. सो आमच्या सरपंचान जो एक यंग आनी डायनामीक जावन आसा त्याने एक एग्जाम्पल सेट केला आनी कालूच हांव उलयला ते कोर्टान बसून ते तयार आसा. तेन्ना हांव मागता म्हज्या गोंयकारांक असल्या सरपंचाक तुमी वाखाणी करूंक जाय आनी त्या पासत हे असल्या सरपंचान ही निर्णय घेवन फोर्टनायट मिटिंगान सगळ्या पंच मेंबराक हांव शाबासकी दिता, सरपंचाक शाबासकी दिता आनी म्हाज्या विलेजर्साक एज अ VDC कन्वेनराक हांव तांकां शाबासकी दिता. पूण एक ठराव आमी घेतला, हांगा आमी आनी कितेंच करून दिवचें ना. कित्याक हे लेक पोल्यूट जातले, हे एक्विफायर डिस्ट्रॉय जातले आनी ही सगळी सिवेज ह्या लेकान वयतली. आमी पयला आमच्या गांवान की ही सिवेज बिल्डिंगाची आतां रस्त्यार पावली, शेतांनी पावली आनी हे आमकां ही सिवेज सगळी वचोन हे आमचे गांव नश्ट जातले. देव बरें करूं.